मार्कुचे शुभ वर्तमान सोलावो अवेस्वर जेसू पनो जीवन जाता सोनवार सोल्या उपरांत वचून जेजूचे कुडीक लावूंक मागदालाची मारिया जकोबाची आवय मारिया आनी सालोमे हांणी परमोळीत मासाळो विंगतो घेवन हाडलो आनी सातोळेच्या पयल्या दिसा भोव सकाळी सुर्या उदेताना त्यो समाधीशी आयल्यो त्यो एकामेकाक म्हणटाल्यो समाधीच्या तोंडावेली फातोर कोण आमकां दुखलून दितलो पूण नदर मार जाल्यार ती फातोर बरीच व्हडली आसुनूय दुखोल्लोली ताणी देखली समाधीन भितर वचून दोव्यांगले न्हेसलोलो एक तरणाटो उजव्यान बसलोलो ताणी देखलो आनी त्यो कांपल्यो पूण ताणें म्हणलें भिवू नाकात कुर्सार मारलोल्या नाजरेतकार जेसूक तुमी सोदतात देवान ताका पुनर्जिवन केलो तो हांगा ना ताका दवरलोलो ती सुवात पळयात पूण आतां वचून ताच्या शिसांक आनी पेद्रूक अशें सांगात तो तुमचे आदीं गाल्ल्याक वेता आनी ताणें सांगलोल्या पोरमणें तुमी ताका थंय देखतल्यात भायर सरून त्यो बायलो समाधी तावन पळून गेल्यो तांचेर सुटलोलो भंय आनी कांपेरो आनी ताणी कोणाकूच कांय सांगलें ना कित्याक त्यो भियेल्ल्यो जेजू मागदालेचे मारियेक दिश्टी पडटा सातोळेच्या पयल्या दिसा सकाळी पुनर्जिवन जावन जेजू पयलो मागदालेचे मारियेक दिश्टी पडलो तिचे वेले ताणें सात देंवचार काडलोले तिणें वचून ताचे बरोबर आसताली आनी आतां दूख करून रडटाली तांकां कळीत केलें पूण तो जिवो आसा आनी तिका दिश्टी पडला म्हूण तांणी आयकूनय सोत मानलें ना जेजू दोगां शिसांक दिश्टी पडटा हाचे उपरांत तांचे भितरले दोग जाण एका गांवांत चलून वेताले दुसरें एकरूप घेवन तो तांकां दिश्टी पडलो तांणी येवन हेरांक सांगलें पूण हांचेंय तांणी सोत मानलें ना जेजू इकरा धर्मदूतांक दिश्टी पडटा शेकी इकरा जाण जेवता आसतना तांकां तो दिश्टी पडलो आपणांक पुनर्जिवन जाल्लो देखलोलो तांचें ताणें सोत मानून घेतलें ना देखून बावार दोंचे सुवातेर आपलेंच खरें करून रावलें म्हूण ताणें तांकां भेश्टायलें आनी ताणें तांकां सांगलें आख्ख्या संवसाराक वचात सगले रोचणींक शुभ वर्तमान परगटात बावार दोरतीत आनी पवीत स्नान घेतीत तीं सोडवण जोडटलीं पूण बावार दोरिना जातीत तीं कास्तीचें फर्मण घेतलीं बावार दोतल्या सवे ह्यो कुणां दिश्टी पडटल्यो म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं नव्यो बासो उलयतलीं सोरोप दोत्तलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पितीत बी तांकां तें वायट जावचें ना पिडेवंतांचेर हात दवरून तीं तांकां बरीं करतलीं जेजू सोर्गार चडून वेता आनी सोमया जेजून तांचे कोडे उलोवन सोंपयतोच देवान ताका वयर सोर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक पुसला तांणी वचून सगले कडेन शुभ वर्तमान परगटलें सोमी तांचें उतर तिरायतालो